Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. वास्को वाड्यावेली हे पालसणावेले लोकवस्तीक आदी सावन धोको. ह्या वाठारात पावसात पालसणां कोसळटाच पुरू सप्टेंबरातूय असोच प्रकार जाल्लो. कर कर आवाज येऊन सोमतोच घडक कर आवाज येयलो सोमते खडप भितर कळ्ळें. हांव न्हिदलेलो बायलून न्हिदलेली म्हणल्यार टी व्ही पळयता लायट गेलो म्हण बेश्टे आवाज जालो म्हाका. हांव माड पडटा म्हण हांवें असोच धरलो हात काळोख आसतना खडक घबक जालें एक उठयलें सोमतें कितें तरी पडलें गो म्हणलें उठा तुमी. हेंचे चिरे आमचे तेजेरूय पडलो चेड्या मातसो लागलो म्हाका लागलो तकले बी आनी सोमती भायर येयली आई बी सगल्यांक भायर काड. मागीर पयल्या खडक ती पोंदां पडलेली तिका कांय काडपाकूच मेळना ती थंय चेडो बोवा घालताली ती. गव्हर्मेंट कितें आहा 5 वर्सां जाल्या कांय एक्शन घेवपाक कळनाचें ना. करता फकत प्रोसिजर करता म्हणटा ते. आतां म्हणटाले आतां फंड ना म्हणटाले आतां फंड आतां डिजास्टर कितें आहा जाल्यार थंय आमकां बांदून दिता जाता तितले बेगीन दिता जाल्यार आमकां जाणटी बाणटी घरा हाडून आमकां दवरपाक शकता. ना तांकां खंय व्हरपाचें कितें करपाक आमचे कडेन ऑप्शन कांय ना. आतां सप्टेंबरान सेम फातर देंवलोलो व्हडलें खडप आनी आमच्या फाटल्यान घरा पळय घराच्या फाटल्यान बाय आहा पळय ती डॅमेज केलेली ती. सो आमी अथॉरिटीक सांगलेलें तुमी कितें बेगीनचे बेगीन हांगा रिटेनिंग वॉल घाला आनी बेगीन कितें पॉझिटीव आमकां रिस्पॉन्सूच कांय येवना तेंचो. सो आतां हो इन्सिडंट आतां परत जाला ह्याच म्हयन्यान जाला. सो आमी ऑथॉरिटी कडेन मागता की तुमी बेगीनच्या बेगीन येवन कितें करपाचें थंय रिटेनिंग वॉल घालपाचें आनी आमकां पॉझिटीव हें दिवपाचें. पयलीं इन्सिडंट जाला 3-4 वर्सां कंटिन्यू इन्सिडंट एक जाता ल्हान ल्हान. सो आमी सगळ्या लेटर्स केले सगळ्या ऑथॉरिटी कंप्लेनूय दिले विथ रिगार्ड टू दीस. पूण आयज सुद्दां आमचें सेफ्टी आमचें हें जावना. दर खेपे लोकवस्तीक राखणे वंटीचो विशय येता आनी प्रस्ताव जमीन मालकाचे एनओसीचेर येवन अडकता. एवरी इयर म्हाका दिसता लास्ट टायम सुद्दां सेम इन्सिडंट जाल्लो घडलो असोच धाकटो फातर वयल्यान पडलो आनी हे फावट चड मोठो पडल्या कारणान तो घराक पडलो आनी घर काबार जालें. तें घर कांय उरलेलें ना. ती गरीब कुटुंब आसा. हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन एक तर ती हांवें लास्ट टायम सुद्दां डेप्युटी कलेक्टराक रिक्वेस्ट केली की ती एक रिटेनिंग वॉल जावची म्हणून आनी इवन आमच्या आमदाराक हांवें सांगलेलें आनी आमदारान म्हाका दिसता प्रपोजल ऑलरेडी मांडलेलो आसा थंयसर आनी खंय तरी एनओसी ओनर एनओसी खातीर थंय खंय तरी उरलेलें आसा. हांव रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटा कडेन की एवरी इयर जाता. म्हाका दिसता हो म्हाजो 5th इयर एज अ कावन्सिलर त्या वॉर्डान हांव आसा. म्हाका दिसता 4 वर्सां सदीत कंटिन्यूस हे अशें लँडस्लायड जाल्लेली आसा. साखळेच्या दौलतारा फार्मसीक उजो लागून लाखांनी रुपयांचे लुकसाण जाले. सकाळी 5 जांक बिचोले फायर स्टेशनाचेर कॉल आयले की दौलत फार्मास साखळे ऑपोजीट राधाकृष्णा टेम्पल ह्या फार्मासीक उजो पेटलो म्हणून. सो आमी इमिडिएटली गाडी टर्नआउट केली. टर्नआउट करून जेन्ना पावली तेन्ना पयली की उजो व्हडलो पेट्टालो. सो आमी दुसरी गाडी आपयली आनी 2 गाडयो यूज करून आमी उजो पेट्टालो तसो कंप्लीट एक्सटिंग्विश केल्लो आसा. लॉस तेजे अजून आमकां कितें कळोना की बरें सामान जे आसले फार्मासीस ते सगळे तेजे जळाले आसा. गिरी म्हापशा एका ट्रकान घराक धपको दिलो. गेलो आनी घरांसून येता म्हणसर हांगासर फास्ट गाडी येयली आनी मारले टाम करून आनी ते ड्रायव्हर पळाले. ड्रायव्हर आनी सिलिंडर पळालो आनी मागीर ताका धरून हाडले तेंच्यांनी. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.